आज आम्ही मार्केटातल्या एग्रीमेंट साइन करपाक सुरू केला आणि आम्ही डिसिजन घेतलेले काउन्सिल डिसिजन घेतलेले त्याच प्रमाणे तो एग्रीमेंट जो अप्रूव्ह झालो लिव्ह अँड लायसन गव्हर्मेंटाने अप्रूव्ह करून धाडिल्लो त्या प्रमाणे आम्ही साइन करपाक स्टार्ट केला। डिसिजन अशें जाल्लें की जे जेझेड लिस्टाची नांवां आसा तांकां तेंचे पयलीं साइन करपाचे, जी बाकीची जी ऑक्युपाय केल्ली आसा शॉपां तांकां तेंची नांवां गव्हर्मेंटाक धाडपाची आणि गव्हर्मेंट कितें डिसिजन घेता त्या प्रमाणे फुडली साइन करपाची। मार्केट हे 4 फेजींनी शिफ्ट जाल्लें आसा। पयलीं फर्स्ट मार्केट बांदला तेन्ना मार्केट थोडे लोक भितर गेले, मागीर सेकंड शिफ्टीन भितर गेले, थर्ड हेतून गेले, 4 हेतूनी फेजींनी लोक भितर शिफ्ट जाले। एक लिस्ट केले जे लिस्ट केले त्या प्रमाणे प्लॅन केल्लो। पयल्या फेजीन जशे मसालेवाल्यांक सकयले आसले वयर, मसालेवाले वयर बसले, मसालेवाल्यांचे तेंच्यांनी हें केलें की आमकां इटेबल आयटम तो मसाल्याचो वास आमकां वयर नाका, आमकां सकयलूच स्टॉलां दिया। त्या प्रमाणे सकयल स्टॉलां दिल्या उपरांत थोडो प्लॅनान चेंज जालो। मागीर जे सोंपे केल्ले, जे सोंपे 1.10 धाकटे तेन्ना ऑनरेबल आमचो MLA बाबूश तेन्ना सगळीं जाण जितलीं भाजीकारां जीं आसा जीं भितरलीं आसा ते सगळे MLAक मेळ्ळे। MLA स्वता विजीट केली आनी तेन्ना ताका दिसलें की सोंपे सारके धाकटे, खरेंच ते धाकटे आसले आनी तेणें सोंपे व्हडले करुया म्हणलें की 1.5 मिटराचो कमीत कमी 1.5 मिटराचो तरी एक सोंपो आसचो, एकदां म्हणजे सामको धाकटो। सोंपे वाडयल्या उपरांत खूब जाण सोंपे कमी पडले, थोड्या लोकांक सोंपे कमी पडले। मागीर अशें डिसिजन जालें की जे कोणाक सकयल सोंपे नाका पळय मार्केटान तेन्ना फर्स्ट फेज जाल्या तेन्ना कोणूच भितर वचनासले, कित्याक डेंपो हावसा कडेन फूल मार्केट भायर आसलें, भाजी मार्केट लोक भाजी भायल्यावर घेताले वता हे वता, भितरले लोक म्हणटाले की आमकां तुमी हाडले आनी हांगा कोण गिरायक घेना तांकां भितर हाड। तांकां भितर हाडले जाल्यार सोंपे हांगा कमी पडूं लागले। कमी पडल्यार त्या टायमाचे तेन्ना हांव चॅरमॅन, मार्केट कमिटी चॅरमॅन, तेन्ना एल्वीस गोम कमिशनर, तेन्ना मेयर टोनी बाब रोड्रिगीस मेयर तेन्ना अशें डिसिजन जालें की जे कोण सकयल्यान वयर वचपाक तयार आसा मार्केटान जाल्यार तांकां आमी वयर शिफ्ट करुया म्हणून, कित्याक सोंपे कमी आसा आनी तेन्ना वयर कोण वचपाकूच तयार ना। आमी कितकेंय तांकां अपील केलें ते म्हणना आमी ग्रावंड फ्लोर वयर कित्याक वचूं, आमी वयर वचपाक तयार ना। शेवट मार्केट टेनंट एसोसिएशन फुडें सरलें, तेंच्यांनी आमकां नांवां दिलीं, एक पयलीं 50 नांवां दिलीं, हे लोक वयर वचपाक तयार आसा। अशें करून आमी सकयली वयर शिफ्ट केली। जेन्ना ही शॉपां आतां गाडेकाराक आमी जवळ जवळ 100 गाडेकार जे नॅशनल थिएटरा कडेन गाडेकार आसले, जे आमचे गीता बेकरी कडेन थंय पयलीं गाडेकार आसले, त्या गाडेकारांक सगळ्यांक आमी शिफ्ट केले। एज पर प्लॅन गाडेकारांचें नांव आसा 3rd फेजीन, तांकां आमी 2nd फेजीन ऑक्युपाय केले। मागीर एक पोस्ट ऑफीस आसलें पळय थंय प्लास्टीक ग्रूप म्हणून आसलो, म्हणजे भायर विकताले मार्केटार, फीश मार्केटार विकपी ते तांकां तेंचे अलॉटमेंट आसा 3rd फेजीन, ते फर्स्ट फेजीन जाले। जे 3rd फेज आसले पळय तांकां सगळे हांगा हें केलें। जेन्ना इन्क्वायरी हें घातली पळय आमचो अगरवाल कमिटीचो रिपोर्ट जालो पळय तेन्ना अगरवाल तो प्लॅन घेवन गेलो, हो लिस्ट बूक आनी हो प्लॅन त्या प्रमाणे ताका कोणूच मेळूंक ना, ह्या खातीरूच मेळूंक ना। जे 3rd फेजीन आसले तांकां फर्स्ट फेजीन जाले, थोडे गाडेकार 3rd फेजीन आसा ते 2nd फेजीनूच थंय तांकां अलॉटमेंट मेळ्ळें, त्या खातीर नांवां हें जावंक लागलीं म्हूण ताणें तो रिपोर्ट केलो 90% हे मॅच जायना म्हणून। हेका स्कॅम म्हणना, हें अलॉटमेंट चुकीचें जालां। ह्या जाग्यार हो मनीस ह्या जाग्यार बसूंक जालो त्या हेजेर बसूंक जाय। आतां थंय कोणें सबलेट केल्या, आमी ना म्हणना, तेजेर आतां आमकां आतां कळटलें कोणें सबलेट केल्या ती। जी आज लोक आसा पळय थोडे जाणटे जाल्या उपरांत तेजे भुरगे थंय भाजी विकूंक बसपाक सोदना जावं आनी कसलो धंदो करूंक सोदना, त्या लोकांनी कोणाक ना कोणाक तरी ते पोट भरूंक जाय म्हणून आपले कोणाक तरी दिल्लें आसा। म्हणूनच आमी जेसाड लिस्टा प्रमाणे आमी स्टार्ट केला। आमकां आतां कळटलें की हेज्या भायर कितकीं शॉपां सबलेट केल्लीं आसा जावं कोणाक दिल्लीं आसा। आमच्या म्हायती प्रमाणे खंयचीच हेज्या लिस्टा भायर कोणाच शॉपां थंय ऑक्युपाय केले, कित्याक तेज्या भायर कोणाची आमकां हें उरना की आमी शॉपां ओरिजिनल आमी आसले आनी आमकां भायर उडोवन कोणाक तरी दिले, अशी एकूय कंप्लेन आज पासून आमचे कडेन येवंक ना। सो देर वॉज नो स्कॅम? हांव म्हणटा ते स्कॅम नासले। स्कॅम जर आसले जाल्यार कोणेच तेजेर कित्याक हें केलें ना। आज इतकीं वर्सां जालीं, आज जवळ जवळ 15-16 वर्सां 15 वर्सां जालीं स्कॅम म्हणटा, जाल्यार कोणें ती स्कॅम म्हणटा जाल्यार ती स्कॅम कोणें कित्याक भायर काडूंक ना। हांव म्हणटा म्हाजें हें तेंच, फक्त ह्या सायडींतलें अलॉटमेंट त्या सायडीक जालां। हेजें मिनींग अशें न्ही की अलॉटमेंट चेंज जालां म्हणून स्कॅम अशें ताका म्हणूंक शकना। जे गाडेकार 3rd फेजीन आसले तांकां आमी 2nd फेजीन घातले।
ज्या टायमार इन्क्वायरी रिपोर्ट पळोवपाक गेले त्या टायमार त्या शॉपाचेर तांकां दिसलें हो दुसरो मनीस आसा हेचो तेजो अर्थ असो न्ही की ते स्कॅम म्हणून.